आमी हांगा जमल्या तुका आराधूंच्या कायल्या एका मोनान आमी तुजी स्तुती गातां तुका मेळोंक त्रेकता वंदिता बाबा वंदिता वंदिता क्रिस्ता वंदिता वंदिता तुका पवित्रात्म्या वंदिता तुका त्रिएक देवा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमचे सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते मोखाळ बाबा भयणीनो, आमी ह्या पास्कांच्या काळार आमी आसा. आज भगवंत पाद्री पियोक मान करूंक आनी ताचे तांव लाभल्या सर उपकारां बसत अर्गां पाठोवंक ह्या मेसा बवरी आमी सांगत आमी जमल्या. आयची देवस्तुती आमकां जिवीत जेजू क्रिस्तचे वयर परिपूर्ण विश्वास दवरूंक पावर्त दवरूंक आमकां उलो दिता. आमच्या जिवितांत जायते कश्ट येता आसतना संकश्ट येता आसतना जेजू आमकां खंडीतच सांडून तो घालिना. ह्या उतरांनी आमकां तो धैर्य दिता. कळवळचें नाका, भिवचें नाका, हांव तुमचे सांगता सदां काळ आसतलो. ह्या संवसारांत ह्या विशाल दर्यांत आमचे जिविताचें पैनकन आमी आसांव आसता. वारें वादळाक सांपडटा आसतना आमच्या जिविताची दिशा फूड फूड जाता आसतना खंडिसावन जेजू क्रिस्त आज आमकां ह्या उतरांनी धैर्य दिता. बेविश्वासी जायनाकात, म्हजेर तुमी विश्वास दवरा, हांव तुमचे सांगता सदां काळ आसतलो. आमच्या जिवितांत कश्ट येता आसतना आमचो बाबार्थ उणें जावंक नजो. आमच्या बाबार्थांत आमी फाटीं सरोंक नजो. जेजू क्रिस्तचे वयर परिपूर्ण संपूर्ण विश्वास आनी पातयेनी आमी दवरूंक जाय. जायते फावटी जेजू क्रिस्तचे वयर बाबार्थ दवरूंक विश्वास दवरूंक आमी फाटीं सरल्या तर देवा कडचें बक्षणी आमी मागया आनी पावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरण सांगता. मनान चिंतून तोंडाव सरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत बगेन सदां समखामरीक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया कागुळकर, सोमिया कागुळकर, क्रिस्ता कागुळकर, क्रिस्ता कागुळकर, सोमिया कागुळकर, सोमिया कागुळकर. प्रार्थुया. सर पदवीधर आनी ससनाचे देवा, तुजे दैवी कृपेन तुज्या याजका सांपियो तुज्या पुताच्या पाशावाच्या गायांनी नेटोवन ताच्या कुसाच्या मिस्तेरान भागीदार केलोय. अशें ताच्या मिसावाद्वारी तुज्या अगणित मोगाची दया माया आमकां उगडापी केली. ताच्या मागणेच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्तच्या पाशावांत एकवटान रावोंक आनी संतोशान ताचे महिमेवंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे स्वयं पवित्रात्मेच्या एकपणान
जियतनी राजोड सलिता सस्नचा सस्ना आमेन. धर्मदुतांची कृत्य पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत पावलोन एफेसाचे पवित्रसभेच्या म्हालगड्यांक म्हळें, तुमची आनी तुमच्या हिंडाची तुमी सत्राय घेया. देवान आपल्या रक्तान मोला घेतलेली पवित्र सभा चलोवंक पवित्र आत्म्यान नेमुल्ले गवळी तुमी. हांव गेल्या नंतर तुमचे मदें निर्दय आनी निश्ठूर सुणी वागतां येतलीं आनी हिंडाक ग्रासितलीं म्हूण हांव जाणा. तुमचेच मदले सयत थोडे उठतेले आनी शिसांक आपणा फाटल्यान वोंड व्हरचे खातीर तांकां फडकिऱ्यो संगती शिकयतले. देखून तुमी सत्रायेन रावा आनी 3 वर्सां पर्यंत खळा नासतना दीस रात तुमच्या भितरल्या हर एकल्याक दुखां गळोवन हांवें बुधबाळ सांगल्या म्हूण उगडास दवरा. आतां तुमकां हांव सोम्या अधीन आनी ताच्या कृपेवंत संदेशा अधीन करतां. तुमकां वाडोवंक आनी पबीत जाल्ल्या सुमेस्तांक लाभता त्या दायजाचे वांटेली करूंक तो संदेश सक्तिवंत म्हूण येत. कोणाय मनशाच्या रुपया वा भांगाराक, नेसना वा पांगराणाक हांव आशेलो ना. म्हज्या आनी म्हज्या सांगात्याच्या गरजां पुरतें ह्याच म्हज्या हाताच्या वावरांत हांवें जोडलां म्हूण तुमी जाणात. तुमी कश्ट वावंट काडन वावरून अस्कत्यांक कुमक करीचे आनी घेवचे प्रास दिवच्यांत चड दादोसकाय आसा. ही सोम्याची उतरां तुमी उगडास दवरीचे म्हूण सर्व संगतींनी हांवेंच तुमकां दाखोवन दिलां. इतलें सांगून जातास पावलान ताच्या सकळा सांगाता दिंबी घाली आनी मागणें केलें. ते समेस्त गळगळ्यां रडलें आनी वेंग मारून ताका तांणी उमो दिलो. ह्या फुडें ताचें तोंड ते केदींच पळोवचें नात म्हूण ताणें म्हणल्या उतरा वरवीं तांकां भोव चड खंत जाली. उपरांत तारवा पर्यंत ते ताका पावूंक गेले. देवाचें उतर, देवाचे व्हड उपकार. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गाया. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गाया. कळीत कर देवा तुजें बळ कळीत कर. आमचे पासो तूं आदिमागा केल्लीं अद्भुतां परत्यान कर न दाखय. तुका भेटोवंक म्हूण जेरुजलेमांतल्या तुज्या देव मंदिराक परगवी राई दंड घेवन येव. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गाया. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गाया. सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. पुर्विल्ल्या काळांतावन मळबार सवारी करतेल्याची स्तुती करा. ताका कान दिया ताचो ताळो गडगड्या सारको गाजता. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गाया. इस्रायलाचेर परजळटा ताची महिमा. कुपांचेर ताणें स्थापल्या ताची पदवी. पवित्र मंदिरांत आसलेलो तो इस्रायलाचो देव कितलो भयंकर. तोच
आपले परजेक बोळ आनी सकत दिता. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गाया. पृथ्वेच्या राष्ट्रानो देवाच्या मानाक गीत गाया. तुजें उतर सोम्या सत, सता वरवीं आमकां तूं पवित्र कर. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजुआ परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी आपले तिश्ट सर्गाक लावून जेजून म्हळें, पवित्र बापा, तुवें म्हाका दिलाय तांकां तुज्या नांवाचे सक्तीन तूं सांबाळ. अशें थंय आमचे बरेसेक जावच्या म्हाका तुवें दिलें. तांचे सुवें आसतना तुज्या नांवाचे सक्तीन हांवें तांकां सुरक्षीत राखलें. अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसलें सिद्धी जावच्या जाचें निसांतन जावंक जाय आसलें तो एकलो शिवाय हेर कोणूच ना जावंक नात. आतां हांव तुजेशी फाटीं येतां. म्हजो संतोश तांकां भरपूर मेळचे पसत संवसारांत आसतनाच हांव हे परी उलयतां. हांवें तांकां तुजो संदेश दिला आनी जसो हांव संवसाराचो न्ही तशें ते संवसाराचे न्ही. देखून संवसार तांचो द्वेश करता. संवसारांतलें तांकां खाड म्हणून हांव मागिना, पूण तांकां वायटांव राख म्हणून हांव मागतां. जसो हांव संवसाराचो न्ही तशेंच ते संवसाराचे न्ही. सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. तुजें उतर सत. जशें तुवें म्हाका संवसारांत धाडलोय तशें हांवें तांकां संवसारांत धाडल्यात. ते सता वरवीं तुजे सेवेक भेटयलेले जावच्याक तांचे पसत हांव म्हाकाच भेटोवन दितां. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त तें मोगचनो. आयची देवस्तुती आमकां देवाचेर विश्वास दवरूंक, जेजू क्रिस्ताचे वयर खरो बावर्त दवरूंक आमकां उलो दिता. हो संदेश ह्या काळाक एक सकालीक जावन आसा आनी प्राप्त जाल्लो जगतो जावन आसा. ह्या कोविडाच्या काळार हो सगळो संवसार आज कंगल जाला. सगळे मनशाकूळ आज बेजारायन भरला आनी ह्या वेळार जेजू आम्हा सर्वांक आपणी दिता. कश्ट तेल्यानो वचून वयतलेनो म्हजेशी येया, हांव तुमकां विशव दितलो. कसली धैर्य दिवची ती जेजूची उतरां मुखार भावनो आनी भयणीनो. आज हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी संगत आमी जमल्या. ह्या मिसाच्या बलिदानांत एक बरी खबर आसा. आमचें तें एक सकारात्मक चिंताक आसूंक जाय. नकारात्मक चिंतपातावन आमी पयस रावंक जाय. बी ऑप्टिमिस्टीक. जेजू म्हणटा निराशी जायनाकात, देदिस्पर जायनाकात, बेजाराय पावनाकात. म्हजे वयर विश्वास दवरा, बेविश्वासी जायनाकात.
हांव तुमचे सांगता सदां काळ आसतलो. ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगता हांव आसतलो. आयच्या वाचपांत जेजू आपुरबायन म्हणटा, म्हजे वयर तुमी विश्वास दवरा, सो तसो पवित्र आत्मो तुमचे थंय येतलो, तुमकां पवित्र करतलो. तुमी एक जावच्याक हांव तुमचे पसत हांव मागोन आसा. हांव जावन आसा सत, वाट आनी जिवीत. हांव तुमकां सर्गीच्या बंदराक व्हरून पावयतलो, सर्गीच्या शेवटाक हांव व्हरून पावयतलो म्हणून जेजू म्हणटा. सांग क्रिस्तोसाचें जिवीत तुमी जाणा जावंक पुरो. ताच्या जिवितांत जातलें एक ल्हानशें गडीत अशें आसा. सांग क्रिस्तोस्ताम 4थ्या शतमानाचो सांत जावन आसा. जेजू क्रिस्ताचे वयर तो विश्वास ताणें दवरलो. जेजू क्रिस्ताक साक्ष जावन तो जियेलो. जेजूच्या पुना जिवनपणाचे हातेर तो जावंक तो पावलो. जेजूचो संदेश सगळ्यांनी ताणें प्रगट ताणें केलो. आनी त्या काळाचो चक्रवर्ती जावन आसलो, 4थ्या शतमानाचो चक्रवर्ती जावन आसलो, रोमन चक्रवर्ती जावन आसलो आर्किडियस. ताणें सांग क्रिस्तोस्तामान जेजूचे वयर तो विश्वास दवरला म्हणून ताका पासंद जावंक ना. आनी कितें करता तो चक्रवर्ती ताका आपल्या आस्थानाक आपयता आनी तो विचारता, जर तर तुवें जेजू क्रिस्ताचे वयर विश्वास दवरला तर तुका हांव आतांच गडी पार करता. आनी त्या वेळार तो शांतपण रावन सोंसणीकायेन रावन अशें म्हणटा, हें घर म्हजें घर जावन आसा, बापाचें घर जावन आसा. म्हाका तुमी गडी पार केल्यार खंडीत जावन देव म्हाका राखता म्हणून सांगता. आनी रागार पेट्टा आनी एक सवाल विचारता, तर तूं जेजू क्रिस्ताचे वयर विश्वास दवरताय तर तुका हांव जिवीशी मारतलो. आनी त्या वेळार तो शांतपणान असली जबाब दिता, देव म्हजो जेजू क्रिस्त जावन आसा जीव आनी जिवीत, ताचे थंय आसा जिवीत. जर तर म्हाका ह्या संवसारांत जिवीत मेळनातल्यार म्हाका सर्गारांत जिवीत मेळटा. तसो जावन आसा जिवीत आनी पुना जिवनपण म्हणून ताच्या सवालाक जबाब दिता. आनी राय कठीण रागार पेट्टा आनी ताका सांगता इतलेंच, तर तूं जेजू क्रिस्ताचे वयर बावर दवरताय तर सगळें तुजें आसलें दिर्वें हांव काडून व्हरतलो. आनी त्या वेळार तो आसोन अशें म्हणटा, क्रिस्तोस्ताम, म्हजें दंड दिर्वें सर्गाराजांत पुंजायलां, म्हजें काळीज थंय आसा, म्हजें मोण थंय आसा, तुका कितेंच व्हरोंक साध्य जायना म्हणून तो आसोन ताच्या सवालाक जबाब दिता. आनी रागार कठीण रागार पेट्टा आनी एका दिसांनी तो कुबाळटा आनी तो अशें म्हणटा, तुजो लोक तुका धांवडयतलो, तुजो इश्ट तुका आसरो दिवचो ना. आनी तो आसोन अशें म्हणटा, ह्या संवसारांत म्हाका इश्ट नासल्यार जेजू क्रिस्त जावन आसा म्हजो इश्ट, तसो जावन आसा म्हजो दुलोब जेजू. तो ह्या संवसारांत वस्ती करनासा. ह्या पवित्र सक्रामेंतांत 2000 वर्सां पाशा जाल्यार ह्या पवित्र सक्रामेंतांत तो वस्ती करनासा. आनी म्हजे सांगता तो आसा, म्हजो तो इश्ट जावन आसा म्हणून जेजू म्हणून सांग क्रिस्तोस्ताम आपुरबायन तो सांगता. आनी ही उतरां आयकून राय मौन जाता आनी सुलवता. मोगाळ भावा भयणीनो, आमच्या जिवितांत जायते कश्ट येतात, जायते संकश्ट येतात. आमी भियेताव, एका रितीचे एक्सपोर पळोवन बघता आनी आमकां आमचे सांगता कोणूच ना म्हणून बघता आसतना जेजू म्हणटा, भियेनाका बाळा, भियेनाका पुता दुवे, हांव तुमचे सांगता आसा. म्हजेर तुमी विश्वास दवरा, कित्याक म्हळ्यार हांव जावन आसा वाट, जिवीत आनी सत. आयच्या वाचपांत आमी आयकता जेजू आपल्या आपोस्तलांक ह्या उतरा द्वारी तो धैर्य दिता, ह्या उतरा द्वारी तो बरवसो तो दिता. पयल्या सुवातेर आपल्या आपोस्तलांक तो अशें मागता,
कोणेंच नास जाय नजो सर्वांनी सुरक्षीत आसोंक सर्वांक भद्रती मेळोंक सतान नितीन जियोंक तांकां पवित्रत्म कृपा दिवं दी म्हणून तो मागता भरपूर तांकां संतोष लाभूं दी म्हणून तो मागता संपूर्ण संतोष लाभूं दी म्हणून तो मागता तांकां पवित्र करूंक तांकां शुद्ध करूंक तो मागता तांचें सगळें जिवीत देवाक समर्पण दिवंक तो तांचे पसत तो मागता ह्या मुखांतर ह्या उतरां मुखांतर जेजू क्रिस्त तांकां धैर्य दिता मोगाळ भावना आनी भयणीनो आमचो जेजू क्रिस्त जिवीत सत आनी वाट जावन आसा ताच्या वाटेन चलोवंक तो आमकां तो उलो दिता जेजू म्हणटा हांव जावन आसा वाट जेजू देवाच्या वाटेन तो समकलो आनी जेजून समकली ती वाट एक कश्टांची वाट जावन आसा एक त्यागाची वाट जावन आसा एक अशीर वाट जावन आसा आनी ती वाट त्यागाची सेवेची आनी सॅक्रिफिसाची जावन आसा माय बापांनी आमकां ल्हानपणार आसतना सांगचें आसा निट्ट वाटेन चल इशीन तिशीन तूं पळयनाका मगचनो थोडे फावटी आमी देगेनी पळयचें पडटा देगेन जायते मनीस आसात शोशणेक वळख जाल्ले अन्याय जाल्ले गायिल्ले आनी स्वगौरव मेळनातले जायते मनीस त्या वाटेन आसात जेजू त्याच वाटेन तो समकलो देगेन ताणें पळयलें अन्याय जाल्ल्या मनशांक ताणें न्याय ताणें दिलो जिवीत नातल्या मनशांक नवो जीव ताणें दिलो मोगचनो आज जायते सांत भक्त आज सरकाराजान परजळोन आसात आज भाग्यवंत जावन ते परजळ आसात कित्याक म्हळ्यार ते जेजूच्या वाटेन ते समकले जेजू देवाच्या वाटेन तो समकलो हेरांची सेवा ताणें केली आनी म्हणा लागलो कितें म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी केलें गे तेंच म्हाकाच तुमी केलें आमी जेजूच्या वाटेन आमी समकूंक जाय दुसरें जावन हांव जावन आसा सत म्हणून तो म्हणा लागलो जेजू सतूच उलयलो सताक साक्ष दिली सता पासतूच ताणें जीव ताणें दिलो आज संवसारांत 3 संगत्यो गरजेच्यो जावन आसात ट्रूथ टॉलरन्स आनी तशेंच ट्रस्ट सत विश्वास आनी तशेंच सोंसणीकाय एका काळार माध्यमां सत उलोवची बरी खबर प्रगट करची लोकां थंय मोगाचो सोंको बांदचो असलीं तीं हातेरां जावंक पावलीं पूण आतांच्या काळार माध्यमां कितें जावंक पावल्यांत माध्यमां फोट खबर प्रसार करची बाड्याची समाज विभाजन करची माध्यमां जावंक पावल्यांत भोव बेजाराची गजाल जावन आसा फेसबूक ट्विटर इंस्टाग्राम पटकिऱ्या खबराचे कारखाने जावंक पावल्यात अनेकचे जिवीत नाश करूंक विक्रत संतोष भोगचे जायते मनीस ह्या संवसारांत पळोवंक मेळटात सत केदींच चलवना लिपण उरना इल्ली गळे आसूंक पुरो सत उजवाडाक येतलें काळो कातावन सत उजवाडाक येतलें म्हणून जेजू म्हणटा जेजूचें जिवन पळोवन एक सताक साक्ष जावन आसा सताक जीक जावन आसा सताक एक रुजवा जावन आसा जेजू क्रिस्त रित्या पोंड्यांतच तो रावोंक ना बागार तो जिवन तो वटलो तो भायर तो आयलो आज देव बापाच्या उजव्या कुशीक तो बसून तो आसा मगचून आमी जेजूच्या सतान आमी जियोंक जाय सत आमी केदाळे आमी उलोवंक जाय सताची दुतां आमी जावंक जाय तिसरें जावन हांव जावन आसा जिवीत जेजून म्हणलें जेजू क्रिस्त जिविताची जर जावन ह्या संवसाराक आयलो जेजून म्हणलें हांव जावन आसा जिवीत आनी जिवनपण हांव ह्या संवसाराक आयलां जिवीत दिवंक अमतोच्या मापान जिवीत दिवंक ह्या संवसाराक आयलां कोरोना पिडे वरवीं आज जायत्या लोकांक जीव आनी जिवीतच नाका म्हणून जालां एका रितीची शून्यतापणां उठोवन दिसून येता आनी त्या देखून जेजू आयच्या वाचपान म्हणटा धैर्य घेया हांव तुमचे सांगता सदां काळ आसतलो हांव तुमचे पसून हांव मागोन आसा म्हणून जेजू म्हणटा मोगाळ भावनो आनी भयणीनो जेजू क्रिस्तचे वयर आमी पातयेनी आमी दवरूंक जाय जेजू क्रिस्तचे वयर आमी बावर्त आमी दवरूंक जाय जेजू म्हणटा
म्हजे वयर तुमी विश्वास दवरा. आमी सदांच जेजूचे वयर विश्वास दवरूंक जाय. कुस्साचे वयर आमी विश्वास दवरूंक जाय, पातयेंनी आमी दवरूंक जाय. कुस्सतावन आमकां जिवीत आमकां लाभता. कशें अरण्यांत विकाळ साबल्या मनशांक पितळचो सोरोप उबारलो गे आनी तांकां त्या पितळेच्या सर्पाक दीस लावंक सांगले गे आनी तांकां सोडून लाभले गे. त्याच रितीन आज जेजू क्रिस्त आमकां त्या कुर्साच्या वयर आमचे दीस लावंक तो आमकां सांगता. ताचे त्या कुर्सतावन जिवीत लाभोवंक आमकां तो जेजू क्रिस्त आज आमकां सांगता. तर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमी सदांच जेजूचे पाटलावदारी जावन जियोंक जाय आसली कृपा आमी मागया. जेजूचे वयर खरो भावार्थ आमी दवरया आनी तशेंच आमचो भावार्थ दड करूंक जाय आसली कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. आल्तारा लागी जमल्या काणिको हाडून आयल्या मोगानास तुका दिता स्वीकार कर म्हूण परता धन म्हजे ओपून दिता आत्मा म्हजो अर्पिता जीव म्हजो समर्पिता जीणभर तुका हरसिता सर तुजे जावन आसतना दिवंक तुका कांय मेळना आमकांच देखून अर्पिता शीच तुजे जावंक आशेता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मांडटा तसलें सामनोन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आखे पवित्रसेवेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, तुज्या सेवका सांपियो सोवकदास काडून आमी ही दानां तुका भेटयतांव ती तूं मानून घे आनी तुजे महिमे खातीर आमी भेटोवचें हें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविताक वन फावो हें आमी मागतो आमच्या सुम्या जेजूचें नांवें. आमेन. सर्वेस्पो तुमचें सवें आसूं, तुमचें सवें आसूं, आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय भोबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित पापा सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळयांनी सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या संत भक्ता सोवें तुका महिमा मेळटा कित्या तांच्या पुण्याचें इनाम तुज्या देण्याचो मुकुट तुज्या भक्ता सांपियोचे जिणेद्वारी तूं आमकां एक आदर्श दिताय. ताच्या मागणेच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय. तुजे कृपेचे मजतीन आमकां तूं तुज्या भाव भयणीत एकवटाय. अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावं ताची महिमेवन आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें गितां एकाच ताळ्यान गायता. पवित्र पवित्र पवित्र
पासो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा करूस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमचे सुमये जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरों सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच बरी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशा पसत तें वारवतलें हे म्हज्या उक्तासा करात वावरतो सो गुड परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे यासकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुन्हा जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजी इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे पसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मरे देवाचे मेळ संगती भगवंत तुजे तिसोपती भगवंत धर्मता भगवंत फ्रांसीस असिसी भगवंत क्लारा भगवंत पियो आनी भगवंत आंतोनी आनी तुका मांडुल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगत तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजूतय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घेवन मनोया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितां सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे बागनेमचे सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशनात त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदक काकुळती सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतां म्हळें
तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबतीचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेत आनी रास जोड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमेची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसो. माय मग सुगू सावन एकामेका शांती दिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पोसो जेजू क्रिस्त पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ते शेळीच्या जेवणाक आपेल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. सुम्याचें हजरपण आमी सदांच आशेता. ताका ताच्या कुडी रक्तांत सेवंक आशेता हांव. हे घडये आमकां हें भाग फावना धरी आमची ती आत्मीक आशा आमचो तो बरवसो आमचो बाबार्थ आमची भक्त देवाक मेसवंदी म्हणून मागया. ताणें केल्ल्या सर उपकारांक आमी ताका अर्गां दिवया. जेजू हांव तुका अर्गां दिता. राव तूं दूर बोळ्या बिडारा. तुका स्वागत करता तुका हांव वंदिता. सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत. तुका स्वागत करता तुका हांव वंदिता. सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत. तुये सौम्या म्हाका जिवीत दिताय. सर्विघ्ना वायटांतले म्हाका सांबाळताय. पातकी हांव जाल्यार मोग मोजो करताय. तुजे परी जावच्याक हांवें तूं आशेताय. जेजू हांव तुका अर्गां दिता. राव तूं दूर बोळ्या बिडारा. तुका स्वागत करता तुका हांव वंदिता. सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत. तुका स्वागत करता तुका हांव वंदिता. सदांच राव तूं म्हज्या काळजांत. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा ससनीक जिविताच्या कानान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. सांपियोचे आदर्श आमी घेवं आनी आमचे निस्वार्थी सेवेद्वारे आमी तुका महिमा दिवं आनी आमच्या भाव भयणीचे सेवेन जिवान सरों करपा दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचें नांव बी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आशिर्वादाक तकली बगोवया.
सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळो. आमेन. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करो. आमेन. सर्वेस्पर तुम्ही सांपिवचे दोली भक्त मानून घेवन तुमची मागणी फळादी करो. आमेन. आणि सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून या क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सोम्यान केलो तुका सांक्तिफिकार. तुजी जिणी जाली पवित्र आल्तार. आराधन केलोय तुवे कुर्साचो मिस्तेर. जिवे जाले ताचे गाय तुजे कुडीर. आराधन केलोय तुवे कुर्साचो मिस्तेर. जिवे जाले ताचे गाय तुजे कुडीर. पाकेवून पियो पाद्रे पियो. रसनारा करसिल्लो वोडत्मो. सिरेनगार करो तूं पिडेस्तांचो. मजदार दयाळ आमा पापयांचो. याजक बिस्तेर प्राद असर्यांचो. हातेर जालोय दैवी काकुळतीचो. जतनेन मोगान बिरमोतीन नदर आमचेर घाल. भागे वनपूण जोडूंक आमकां शापीत सांबाळ. जतनेन मोगान बिरमोतीन नदर आमचेर घाल. भागे वनपूण जोडूंक आमकां शापीत सांबाळ. पाकेवोन पियो पाद्रे पियो. रसनारा करसिल्लो वोडत्मो. सिरेनगार करो तूं पिडेस्तांचो. मजदार दयाळ आमा पापयांचो. मजदार दयाळ आमा पापयांचो. सांपियो आमा पसत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो तुमचे खातीर. देवा तुवें कापुचीन याजक सा पाद्री पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटिली जावचे वर्तें भाग फावो केलें. ताचे विनंतीन कितें हांव अत्रेगून मागतां ही कृपा दया कर. आनी चड सावन जेजूच्या मरणान एक सावन जियोवची आनी ताच्या जिवनपणाचे महिमेवन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशी आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशी आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशी आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सदां आनी तुमकां मेळटलें. बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. आपले हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळशें कर. भलायकेचीं ते सवां अशीं आसात. ग्रेटाच्या मोतीक समाधान लाबोंक. ग्लिनिशाक बरी भलायकी मेळोंक. रोजी गोंजालेकसाक कोरोनाच्या पिडेतावन निवारूंक. कॅन्सर पिडा गांठीची दूख गूण जावंक. गॅस्ट्रीक पिडा गूण जावचे खातीर मागया. शुगर आनी थायरॉयड पिडा गूण जावंक. थायरॉयडाची पिडा गूण जावचे खातीर मागोवंक सांगलां. पेंगटाची दूख एलर्जी गूण जावचे खातीर. बाणतीर बऱ्या रितीन जावंक आनी भुरग्याक बरी भलायकी लाबोवंक. कुटुंबांत बरी भलायकी मेळचे खातीर मागोवंक सांगलां. कुटुंबांत आसल्या
सर लोकांक आनी कुटुंबादारांक बऱ्या भलायकेंत आसूंक मागोवन सांगलां. एका भयणीची डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जावंक, डायबिटीज पिडेतावन तिका सुटका लाभोवंक, स्त्रियेची गांठीची दूख गूण जावंक, दर्शनाक बरें करियर मेळोवंक, बरी भलायकी फावो जावंक आनी तशेंच अंबिकाक बरी भलायकी मेळचे पसत मागोवन सांगलां. ह्या सर इरेदे पसत आमी मागया. आमच्या भलायके पसत ह्या घडये आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राव समका येवं, तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वयर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरी कृपेन भरलेले सुमतीचे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पाळची कुशीचें जेजो. घेवन ती मरिये देवाचे मये अमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पाती येतां. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां, सतत हांव तुमकां सांगतां, म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. आपले बापा कडेन तुजें नांवी मागता तें म्हाका फावो कर. घरा शांती समाधान माया मोग लाभोवंक एकल्या स्टुडंट्साची 10वी क्लास बऱ्या रितीन जावंक आनी बरे अंक मेळोवंक, विजय रोड्रिगसाक लोन मेळचे खातीर आनी लोन फारीक जावंक, कुटुंबांत शांती समाधान रुता जावचे खातीर, भुरग्यांक शिकोवंक बरी मोत मेळचे खातीर, कोर्तींत केस जिखूंक मागोवन सांगलां. एका भक्तिकाक खर्च्या अपमानतावन राखून व्हरूंक, एका युवकाक पावती जिणे संगती मेळोवंक, एका तरणाट्याचें मना परिवर्तन जावंक, कुटुंबांत समाधान उपजोवंक, एका कुटुंबाच्या सरसंद्यांची मना परिवर्तन जावंक, जाग्याचे समस्ये परिहार जावंक आनी केस विन जावंक, एका भुरग्याक बरी सैरीक फावो जावंक, बरें काम फावो जावंक आनी तशेंच फ्लॅट बऱ्यान विकून वचोंक मागोवंक सांगलां. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समका येवं, तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वयर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरलेले सुमतीचे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पाळची कुशीचें जेजो. घेवन ती मरिये देवाचे मये अमा बापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पाती येतां. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां, सतत हांव तुमकां सांगतां, सर्ग आनी संवसार सरत पूण म्हजीं उतरां सरशिनांत. आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत भरवोसो म्हाका आसा. चलयाक पावती सैरीक लाभोवंक, कॅल्विन आश्विन डिक्सन तांकां पावतें काम मेळोवंक, अनिल आनी तशेंच रेशमाच्या कुटुंबाक समाधान लाभोवंक बरी भलायकी फावो जावंक, अविनाशक बरें काम मेळोवंक, पियोने सांडूंक, जॉयल जैसनाक बरें काम मेळचे खातीर, स्टेला आल्फ्रेड बरें घर काम मेळोवंक, जेनिशा आनी स्टीवनाक बरें काम लाभोवंक,
शेल्डनाक बरी मोत फावो जावंक जस्टिटाक बरी विजा मेळोंक बेगीनच विजा मेळोंक कोर्ट टू केस सॉल्व जावंक आनी तशेंच एका भक्तिकान विचारलां ताका बरी भलायकी फावो जावचे खातीर आनी बरें काम मेळोंक 4 जाणांनी पियोने सोडूंक बरें काम मेळचे खातीर मागोवन सांगलां एक जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक USAंत MD सीट मेळोंक आनी तशेंच एका युवकाक बरें प्रपोजल मेळोंक अर्थीक समस्येतावन परिहार मेळोंक एका दुवेची एग्जाम कंप्लीट करूंक आनी तशेंच लोन आसलें तें पाटी मेळोंक आनी घरचें रेजिस्ट्रेशन कितेंच अडकळ नासतना बऱ्या रितीन जावचे खातीर मागोवंक सांगलां ही सर्त सवां भगवंत पियोच्या पांय तळार आमी भेटोवन दिवया आमच्या मतींत जायतीं ते सवां आसात तीं सर भगवंत पियोच्या पांय तळार आमी भेटोवन दिवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे वयर चुकलेल्या मुक्षिता तशें आमचीं पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार नामान बरी कृपेन भरलेले सुम तुजी संगत स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पाळची कुशींचे जावं भगवंती मरिये देवाचे मये मोवप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वदा आमेन जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेतां हे जेजूच्या भोव पवित्र काळजा कश्ट तेल्यांतय दया दाखय नासता रावचें तुका असाध्य आमचेर निर्भाग्य पातकाचेर तुजी काकूळ दाखय तुजी आनी आमची मोवाळ आवय मरयेच्या दुखेस्त आनी दुलोबी काळजा मारिपात आमी तुजे लागीं मागची ही कृपा तूं आमकां लाभय नामार आनी काकुळतीचे मये नामान आमच्या जिवा आमरत आनी बर्शा तुका आमी उलो मारतांव आनी पदेशीची बाळकां ह्या दुखच्या खोनांत आसता आस्कार उस्कार सन्न आमी तुका रुदान करतांव तो शिकये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचेर परती आनी ह्या पदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैव पळ चिसू आमकां दाखय ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी आमकां मरिये सांज तुजे जेजूच्या पोसक्या बापा आमा पासत विनंती कर सांपियो आमा पासत विनंती कर सांपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो आवय बापे कालतो जावन जियेल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो कष्टान वरातान तिरसान सांबाळल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो फ्रांसिस आसिसीच्या पुता आमा पासत विनंती कर सांपियो कापुजीन वर्दीच्या अलंकारा आमा पासत विनंती कर सांपियो सोम्याच्या पाशवांच्या गायनी नेठयल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो युक्रिस्ततें भक्तीन भरलेल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो कुमसारीच्या सक्रामेंता मुखान बापाची काकुळत दाखयल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो विधेयपणाच्या आदर्शा आमा पासत विनंती कर सांपियो मागण्या तिरासान सांबाळल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो तुझ्या शांतीपणान कालतो चल्ल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो सोर याजकांक आदर्श जाल्ल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो आत्म्याचे बाचवे खातीर वावुरल्या आमा पासत विनंती कर सांपियो पिडेस्तांक भलायकेच्या दायजा आमा पासत विनंती कर सांपियो गजेवंतांक तक्षण पावच्या आमा पासत विनंती कर सांपियो तुका उलो मारतेल्यांच्या बरवशा आमा पासत विनंती कर सांपियो आमा सुमेसांच्या आदारा आमा पासत विनंती कर सांपियो आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसावण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या सेवका सांपियोक समर्पित जिने कापोणे दिवन विविध कृपे देण्यानी भरलोय आणि भगवंत फ्रांसिसच्या शेतान क्रिस्तस या जान मागलोय ताच्या मागण्यांनी पुण्यवरवी आमी आमकां पावत जाल्ल्या बेसान तिरासने रावन क्रिस्ताक साक्षीदार जावची आमकां तुजे कृपे देण्यानी भर म्हूण आमी मागताव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळो आमेन सर्वेस्पर आपल्या मुखामळचो प्रकाश तुमचेर फांको आणि तुमची दया कर आमेन
सर्वेस्पर तुम्ही सापियोचे दवरलेली भक्त मानून घेव आणि तुमची मागणी फळादी कर Amen. आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो Amen. Sumyan केलो तुका sanctificar तुझी जिणी जाली पवित्र आल्तार आराधन केलोय तुवे कुर्सासो मिस्तेर जीवे जाले ताचे गाय तुझे कुडीर आराधन केलोय तुवे कुर्सासो मिस्तेर जीवे जाले ताचे गाय तुझे कुडीर पाकेवो पियो Padre Pio răsnarat hărsillo vodat mo sirengar coro tu pidestanzo măzdar dayar ama papianzo yazar bister frad asărianzo hater zaloi दैविका कुळतीसो जतनेन मोगान बिरमोती नदर आमचेर घाल पागेवून पूण जोडूंक आमकां शापीत सांबाळ जतनेन मोगान बिरमोती नदर आमचेर घाल पागेवून पूण जोडूंक आमकां शापीत सांबाळ पागेवून पियो Padre Pio răsnarat hărsillo vodat mo sirengar coro tu pidestanzo măzdar dayar ama papianzo măzdar dayar ama papianzo Noscum prole pia, benedicat Virgo Maria, Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.